आयज खुबसो बिझनस आसा पूण मेन म्हणल्यार तुम्ही त्या दिसा पळयलां आसतलें की जी बिलां आमी टेबल केल्लीं आसा बिलां घातलेलीं आसा माझी 6 बिलां आसा टोटल मेळोन आमची 21 बिलां आसा ती अजून पर्यंत इंट्रोडक्शन स्टेजीचेर हाडलेली ना आनी तुमी पळयलां आसतलें गेल्या ती 4 वर्सां एकूय प्रायवेट मेंबर बील जें आसा तें ह्या सभागृहान येवंक ना सो खरें म्हटल्यार आमचें जे लेजिस्लेटीव जो एफेर्स आसता तितून मेन जो काम आसता तें बिलांचें आसता एक लेजिस्लेशन मांडपाचें आसता आनी तेज्या भोंवतणी आमी खुबशें काम फाटल्यान करता कितलेशे एक्सपर्ट्स आसा ती बिलां करपाक लागून तेंचे हातभार लागलेलो आसता म्हाजी जी बिलां आसा थोडी बिलां 50 पेजीची पासून बिलां आसा सो तुमी इमेजीन करूंक शकता आसतलें 50 पेजीची बिलां समज रेडी करता जाल्यार तेजे बॅकग्रावंड कितलोच तो टायम उरता वर्साची वर्सां वयता तें बील रेडी करता जाल्यार सो इतलें जावन बसून आयज हो BJP सरकार जो आसा तेंची यंत्रणा आसा ती अपेशी ठरलेली आसा तशेंच जे लॉ डिपार्टमेंट आसा ज्या डिपार्टमेंटान वेटींग करपाक जाय आनी तें हाडून लेजिस्लेटीव सेक्रेटरीक जावं लेजिस्लेटीव डिपार्टमेंटान दिवपाक जाय सो ते अजून पर्यंत दिना सो हे एक प्रेसिडेंट म्हणल्यार दुसरे स्टेटीन जी प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसूं प्रायवेट मेंबर बिलां आसूं हांकां सगळ्यांक प्राधान्य दिता जावं कितें आसूं ते इंट्रोडक्शन स्टेजीर आयज बहुसंख्यक BJPचो आमदार आसा आनी तांकां जाय ना डिस्कशन करून ते वोटींग घालून भायर मारपाक शकता रिजेक्ट करपाक शकता जावं तेंच्यांनी बरोवन बसून दिवपाक शकता ही बिलां अशी ना ती सारकी ना वॉटेवर पण आयज अशें जालां की कॅरूच करिना बिलांक कॅर करिना कोणाक कॅर करना आमकां कॅर करना ऑपोजिशनाकूय कॅर करना लोकांक कॅर करना असो सरकार BJPचो जाल्लो आसा सो आमच्या प्रती आमचे कडेन कितें जाता त्या पद्दतीन आमी आमचो आवाज बुलंद करतले आनी फुडें गोंयकारांकूय सांगता की बाबा हो सरकार जो आसा हो सरकार आयज गोंयकारांचो उरलेलो ना हो आपणाक जाय ती मनमानी करता गोंयचे जे जागे आसा हे राखपाक लागून आमी पयले 39A अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंज जाता आनी आतां रिसंट आफ्टर द डिस्कशन TCPचो जो डिमांड्स आसले त्या दिसा जावन परत नोटिफिकेशन आवट जाल्लें आसा आनी कितलेशे न्यू प्रोपोजल्स जे आसा ते लँड यूज चेंज जाल्ले आसा तांकां रिकमेंडेशनाक गेल्ले आसा सो हितून इतलेंच कळटा ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना सो म्हाजे आनीक जे शॉर्ट डिस्कशन आसा 39A तेजेय हांव डिमांड आयज घालतलो आनी तें स्पिकराकूय सांगतलो की हें शॉर्ट डिस्कशन 39A हाडचें म्हणून कित्याक हेजेर अर्जन्सी आसा आयज गोंय काबार जाता हें गोंय राखतले नाल्यार आमी सगळ्यांनी ह्या विधानसभेन आवाज करपाक लँड प्रोटेक्शन बील जे आसा तें आसा इम्पॉर्टंट अशें बील पळय व्हेरी इम्पॉर्टंट लँड प्रोटेक्शन आयज तुमी पळयता दोंगरांचे दोंगर कट जाता शेतांची शेतां सोंपता आनी गांवांचे गांव उद्ध्वस्त जाता तुमी पळयता आसतले कितलेशे ग्रामसभेक काल कितलेशे ग्रामसभा जाल्ले प्रत्येक ग्रामसभेक तो आवाज जाता जो मेगा प्रोजेक्ट येता दोंगर कट करता आनी ताका लागून लँड प्रोटेक्शन हें खूब गरजेचें आसा हांव सगळ्यांक आमदारांक रिक्वेस्ट केल्ली की ह्या लँड प्रोटेक्शनाक तुमी सपोर्ट करचो आनी हांव मागता आतां पासून समजोंक जाय गांवांत कितें जाता तें नाल्यार तुमकां 2027 लोकूच सांगतले की बाबा तुमी आयज लोकांचे अगेन्स्ट गेल्ले आसा ह्या सैमाचे अगेन्स्ट गेल्ले आसा आनी गांवांचे अगेन्स्ट गेल्ले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.